So second day of budget session की सांगते आयज सेकंड डे ऑफ बजेट सेशन आसलो आनी आमकां एक्सपेक्टेशन खूब आसली पूण तुमी पळयलां आसतलें जो यू टर्न सरकार आयज दिसून येता आनी बायपास करपाक सोदता तेन्ना म्हाजो क्वेश्चनार आसलो तेन्ना मिनिस्टर फॉर टुरिजम मिस्टर रोहन खावटे तेंच्यांनी अशें दाखोवन दिलें की बाबा आमी सगळे सारके आसा म्हणून म्हळ्यार पंचायतीक बायपास करता जो आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आसा ताका बायपास करता आनी तुमी कितें एक हाडपाक सोदता म्हटल्यार एक तुमचो स्ट्रक्चर हाडपाक सोदता आनी फक्त डेव्हलपमेंटाचें नांव सांगता म्हटल्यार डेव्हलपमेंटाचें नांव तुमी कितेंय करतले काय कितें म्हटल्यार कांयच तुमकां जें डॉक्युमेंटेशन सारकें जाय हें डॉक्युमेंटेशन कांयच ना सो असो हो सरकार जाल्लो आसा आतां काल तुमी पळयलां आसतलें रेल्वे स्टेशन म्हणटा वेन देर इज ऑपोजिशन फ्रॉम लोकल्स ग्रामसभेचें ऑपोजिशन आसा लोकल्स सगळ्या लोकांचें ऑपोजिशन आसा तरी पूण सरकार म्हणटा आमी हाडटा रेल्वे स्टेशन आतां आयचोय सिनारियो सेम जालो आनी तेन्ना जेन्ना ताका सांगलें बफर झोन तें मानपाक पासून रेडी ना जेन्ना नोटिफिकेशन ताका टेबल केलें तेन्ना तें आबूज जालें म्हटल्यार हे मिनिस्टर हे मात तरी स्टडी पासून करिना ते डायरेक्ट प्रोजेक्ट हाडपाचो 16 करोड 17 करोड वॉट एवर इट इज तांकां तो प्रोजेक्ट कशे करून हाडपाक जाय म्हटल्यार अशी परिस्थिती जाल्या आनी आयज आमी जेन्ना गव्हर्नर जो रिप्लाय आसा ताका आमी रिप्लाय सारको दिला आयज जे मेजर इश्यूज आसा गोंयचे आनी गोंयकारांचे जे बेजीक एम्युनिटीज आतां विकसीत भारत विकसीत गोंय हे स्लोगन घेवन फुडें वयता तेन्ना खंय ना खंय बेजीक नेसेसिटी पयली आसपाक जाय आनी तीच आयज गोंयांत ना जावं ते उदक जावं ते जागे जावं ते बाकीची जी हें आसा एम्प्लॉयमेंट हें सगळें बेजीक आसा हें बेजीकूच मेळना नाल्यार विकसीत आनी कशें जातलें सो हेजो जो उत्तर आसा हें आमकां उत्तर तर सॅटिस्फॅक्टरी दिसना आयज गोंयची जनतान चिंतपाक जाय की अशें भाशणां दिलीं म्हणून जाता एक स्लोगनाक नांव दिलें म्हणून जायना तें इम्प्लिमेंट सारकें जावपाक जाय एक्झिक्यूट सारकें जावपाक जाय. Yes, thank you, sir.